कोणाक दिसलो आई चेडवा आ कोण ते खुचे फुडें तूं यो दाखयता साई कडेन राव कितल्यांक सुमार दिसलो तुमकां हो तुका कितें म्हूण कळ्ळें तुका तुवें पयला केन्ना आसलो फस्ट टायम ओके हेका ती तिकली लायल्या पळय ती तिकली कित्याक म्हणून लायल्या आमी जाणटे सांगता म्हणून जाणटे कमलान तेका तेका दिसल्या वय आसल्या जनावर जाल्यार तेका सगळ्या दिसूंक जाय आनी फूल सामाळ घालूंक जाय आनी तेका धाडूंक जाय म्हणजे तुमचे पयली पासून जाणटे अशें सांगतात हेका तुमी कितें म्हणटात वन माणूस म्हणटा हा बरें कित्याक हांवें सुद्दां अशेंच आयकलेलें पयली की पयली हेका जर कोणी जर मारलो आनी कितें जर मेलो जाल्यार खूब वायट जाता हय आनी हेका तुमी कितें म्हणटा ब्राह्मण म्हणटा कितें म्हणटा कित्याक निसयता कित्याक लागून ते अशें कितें आयकलां निसयता तुमी कितें तें जाणटे सांगात का तेका आतां तेका दिसलें हय जाल्यार तेका कांयच मारूंक जायना बुडूंक जायना कांयच करूंक जायना तेका काय करपाचें न्हिसोवपाचें हय तें उकतें न्हू हय तेका न्हिसोवपाचें कपलाक घालपाचें आनी तेका व्हरून झाडाचेर दवरपाचें हा